मोजे हात गे मोजे पांय गे स्वीकार कर आवता कशें तुजो मोयमो परगट करूंक शुभ खबर सगल्याक दिवंक तुकाच बाबा सोर मोजे दिता तुका एकाने तुकाच वोगता सोर मोजे तुजेंच तें करकाशेलें. मातेवाचें शुभवर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, वचून सोर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्या दियात. तुमचे कडेन भांगर, रुपें, तांबे लेगून पोतयेन आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो दोन आंगावली वो वाणो वो दांडो, कित्याक वावराड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्याय एका नगरांत वो गांवांत भितर सरतोच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयसरले भायर सरोसर तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हूण ताका नमान करात आनी त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर येतली, फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणूय तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमचीं उतरां आयकना जायत जाल्यार ते घरांतले वो नगरांतले भायर सरून तांच्या पांयांची धूल फाफडून उडयात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ते नगरा परस सोदोम आनी गोमोरा गांवांक जोडटेच्या दिसा अदीक दिल्याय मेळटली. देवाचें उतर हें.